टॉयलेटीक आनी खंय खंय भोंवता आनी आपली दुसऱ्याच्या भाटांनी सुद्दां वचून थंय हें करता, आय मीन टॉयलेट करता म्हणल्यार जाता. सो हें मागीर दुयेंस कित्याक येवचें ना. दुयेंस अशा असल्या कंडिशनाक लागून येता आनी हायजिनीक कंडिशन म्हणलेलें ना हेल्थ डिपार्टमेंट चॅक ना म्हणून लेबर डिपार्टमेंट चॅक करिना ह्या प्रोजेक्टान, ना म्हणून दुसरे जे पळय डिपार्टमेंट कनेक्टेड आहा तेय पंचायत सुद्दां चॅकींग करिना. कांय वाळ आहात, वाळांत सुद्दां लोक बुरशें करता. वाळ जे आमचे लायफलायन आहा थंय सुद्दां बुरशें करता, मेळ्ळे जागे सगळे बुरशे करता. अशें हेका लागून ही एक गोंयांत आमकां जसो जे म्हणटात कचरो वेता थंय कचरो उडयतात, गार्बेज, तशें हे कॉन्ट्रॅक्ट कामगारी एक गार्बेजीस कशी हे कॉन्ट्रॅक्टर लेखतात आनी सरकारी तांकां प्रोत्साहन दिता हें करपाक. तेंचें एक्सप्लॉयटेशन खूब तरेनी जाता, तांकां पगारी सारको टायम मेळना. कितल्योश्यो कंप्लेंटी आमकां येता हे कॉन्ट्रॅक्टर कामगारांक टायमार पगार दिना आनी तांकां विक्टिमायज करता, तांकां खुबशीं वरां काम करूंक लायता, 12 वरां 13 वरां 14 वरां रातचें सुद्दां काम चलता, पूण तांकां ओवर टायम म्हणलेलो ना. एक्चुली मायग्रंट लेबर्सा खातीर स्पेशल प्रोविजन्स आसात जे दुसऱ्या राज्यांतल्यान आपल्या राज्यांत हांगा प्रवास करता कामा खातीर म्हणून. त्यांच्या खातीर एक खास वेवस्था आसा. ज्या राज्यांतल्यान येता थंय तेंचें रेकॉर्डिंग करपा जाय आनी ज्या राज्यांत येता तेंचे सुद्दां थंय रेकॉर्ड्स तयार करपा जाय आनी तेंच्या खातीर वेवस्थीत रावपाची वेवस्था आनी तेंच्या आरोग्याची काळजी. म्हणजे सुरवातीकच तेंचे मेडिकल टेस्ट करपाची गरज आसता आनी हे कोणी करून घेवपा जाय तर ही वेवस्था त्या कायद्या भितरच आसा. मायग्रंट वर्कर्स ॲक्ट ह्या भितरच आसा. ही द लोकल स्टेट गव्हर्मेंट आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर्स तांकां कामाचेर दवरता त्या कॉन्ट्रॅक्टराचें हें काम. पूण हे सर्वसाधारणपणे जायना. ज्या राज्यांतल्यान येता त्या राज्यांतय जायना आनी ज्या राज्यांत ते येता आमी तांकां प्रवासी मजदूर म्हणटा त्या राज्यांतली शासन वेवस्था आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर्स हे सुद्दां त्याची वेवस्थीत काळजी घेयना. ताका लागून हो प्रश्न बिकट जात आयिल्लो आसा. With respect to the question whether contract laborers are being kept in inhuman condition, there is no doubt about all this, and the probable reasons are: one is the authority by themselves, second is the laws are not being implemented, the labor laws, nobody bothers. This lot of contract laborers are not only kept in inhuman conditions, something, if there is a worse come to that, I would consider that, because there is no proper checks and balances on this. So this type of things are bound to happen. It may not happen in many dry areas, but wet areas it becomes more difficult. So both the authorities need to work hand in gloves, you know. The authorities who are controlling this at the state level, at the government level, and the people who employ these laborers for work. And this, there has to be time to time check up on this. Otherwise this thing is useless. These authorities, they just take the money, they take their salaries, they just enjoy the perks and then they go home. Nothing else. Your question, are contract laborers kept in inhuman condition? Yes. आयज आमकां गोंयचें मार्केट आहा न्हू, लेबर मार्केट आहा न्हू, तें आमकां खूब गरजेचें आहा. हे गरजेचें आहा लागून ताका लागून तेंची एडवांटेज काडलेले कडेन आहा. जे आमचे लेबर जर येता इतले तेंचे कंडिशन पळोवपाक जायना. एका रुमान 10 गुंडान रावतात, ना ताका सॅनिटायझेशन ना म्हणून टॉयलेट ना, आनी इतले ताका हें धरून तो पळय ओनर्स पळय आहा ते एका हेचे रूम रेंटींग दितात पळय ते एका सायडीन पळोवपाचें, आनी जो पळय कोण घेवन येता तेंकां ताका प्रोविजन करनात. ते इतले प्रोविजन करनात कित्याक ते दिले पेमेंट दिलो तुमी तुमचे पळयात म्हणून सांगतात.
आनी दिल्यार लेगून ताका इनह्युमन कंडिशनान दवरतात. कित्याक हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्ले कडेन आहा आनी हांवें एड्रेसूय केल्ले कडेन आहा पयलें. पूण हितून कितें आहा ताका लागून ही दुयेंसां इतले इनह्युमन कंडिशनान दवरतात. हाली दे मेक मनी.